घेऊन कुर्साचे गुरुवे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयचो दीस जण एकल्यांक आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे असो जेजू क्रिस्तच्या नांवान. कित्याक म्हळ्यार आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. सगळो म्हयनो तो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी बेसांवांनी भरूं दी आनी कृप्यांनी भरूं दी. आज उतार देवाचें म्हणटा की दमदूच्या कृत्यांत 23:3 एक दीस पेद्रू आनी जुआंव दनपारा उपरांत 3 वरां जातल्या त्या मागण्यांक देवळाक वेतले. तवळ जल्माथावनूच थोंटो आसल्या एकल्या उखल व्हरतले. देवळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाचे सुंदर दरवटो म्हणटात त्या दरवटे सरशी दीस पडटा ताका हाड दवरतले. वर्स 3 पेद्रू आनी जुआंव देवळांत भितर सरतत ते पळोवन ताणें तांचेले भीक मागली. वळी 4 पेद्रून आनी जुआंव दोगांयनी ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हणलें. वळी 5 तवळ तो थोंटो आपणाक कांय पुणी मेळटलें म्हणून चिंतून दोळे वाटून ताकाच पळोवन पडलो. वळी 6 तेन्ना पेद्रून ताका म्हणलें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. तें जावन आसा जेजू नाजरातेचें नांव वट आनी चल. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हो हप्तो हो म्हयनो जेजू नाजरातेच्या नांवान आशिर्वादीत जाल्लो जावंक जाय. पेद्रू म्हणटा की म्हजे लागीं कांयच ना उरले संवसाराची वस्तू म्हजे लागीं ना. ह्या ग्रेस्काय भांगार पयशे ना ताचे लागीं वर्थ एक आसा ताचे लागीं वर्थ त्या खातीर त्या वस्तूक आसूंक जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 35 आज त्या वस्तूक आमी आसूंक जाय. कित्याक म्हणटा पळय आमी फाल्यांची चिंतून खंत करीत मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 आज म्हणटा देवाचे उतर पहिले सोदा देवाचे रास फाल्यांचे चिंतून तुम्ही खंत करची सण सोडा. वर्स 35 आमी देखून सदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी आणि हे सर्व वस्तू तुमकां मेळटले. हर एक तुमकां मेळटले. पहिले ह्या म्हयन्यात सोदूंक जाय देवाची खुशी ताची मांडावळ कितें देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत आनी हर एक तुमकां मेळटले. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा की जे कितें आसा आज हे संवसारीक वस्तूचे उत्तम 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 जावन आसा.
जे कितें आज म्हजे लागीं आसा हे संवसारांत तें ना, हे वर्ते आनी वर्ते जावन आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा जुवापण शिकवतात अविश्वास 14 वडी 27 म्हणटा की 14:27 जॉन जेजू म्हणटा क्लियरली आमकां म्हणटा की संवसार हे तुमकां दिवंक शकना, संवसार हे तुमकां दिवंक शकना. खंयचें समाधान, कित्याक तें सिर्फ म्हज्या भितर आसा. म्हज्या मोगाचेर तें समाधान, ती सवकासाय, ती बरेपण, ती कुशालकाय सिर्फ जेजू तावन देंवन येता. त्या खातीर साम 121:2 म्हणटा की आदार आमकां देवातान मात्र येता, कित्याक तो जावन आसा आमकां आदार दिवंक शकता. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आनी सगळो म्हयनो नव्या वर्साचो हप्तो जावन आसा सोम्याची दैवी सकत आमी मागून घेवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आज पेद्रो म्हणटा म्हजे लागीं हे संवसाराची वस्तू ना जाफरो. पयशे हे संवसाराचे, भांगार हे संवसाराचे, ग्रेस्काय हे संवसाराचे, जाल्यार सर्गेची ग्रेस्काय येदो मातशे तुजे पयशे आसले जायते तुवें भीक मागलाय. सकाळच्या 6 म्हणशेर हांगा कितलो देवळा वता तांचेर तुवें भीक मागले, पयशे तुजे आसले, त्या पयशान तुका गूण करूंक जावना, त्या पयशान तुका नव्यान भलायकी दिवंक शकूंक ना, त्या पयशान तुका समाधान मेळोना जावफ्रो. आज पयशे म्हजे ते ना. आज तुका कितें गरजेचें तें मात्र जेजून म्हजे लागीं दिला. तें जावन आसा एक जेजू क्रिस्ताचें नांव. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 दंतची कृत्यांत 4:12 एकडे पळय आमी. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता, कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत ह्या अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लेच ना. एकच नांव जावन आसा मनुष्यकुळाच्या सुटके खातीर, सोडवणे खातीर, बादशाहे खातीर, बऱ्यापणा खातीर, शांती समाधाना खातीर तें दिल्लें नांव आसा जेजू नाजराताचें. म्हणटा की आमकां उतार जेजूचें नांव. त्या खातीर पेद्रो आपुरबायन म्हणटा की साम पेद्रो आपुरबायन म्हणटा की आमकां कित्याक म्हळ्यार म्हजे लागीं ना ह्या संवसाराची वस्तू, हे ग्रेस काय पयशे, ते पयशे तुवें सदां जोड नासले, हर एक तुवें जोडलाय. तूं थोडो जाला आनी तुवें पयशे जोडले भीक मागून. जाल्यार आज म्हजे हें नांव आसा की येदो मनशेर तुज्या त्या कश्टांतल्यान भायर हाडूंक जायनातली तसली एक सकत जावं तसली एक नांव, तसली एक ग्रेस काय ते म्हजे लागीं आसा जेजूची ग्रेस काय. म्हज्या मोगाचेर जेजूच्या ग्रेस्कायच्या मोगान आमची काळजां लासूंक जाय. पयले स्वता देवाचेर राज, सगळें तुमकां मेळटलें. त्या खातीर ह्या म्हयन्यान उरलें सोडा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर पळया 12 वर्सां रक्तस्रावां सांपडली स्त्री आमकां उतार म्हणटा त्या सुवातेर जायत्या वयसाच्या जायते वयस जाल्यार गेली ती, जायत्या वयसाचो सल्ला तिणें घेतलो. खंयच्याय वयसात वारी पयशे जावं फुडें तिका बरें करूंक जायना. जायते पयशे तिणें खर्च केले, जायते वयसा पडटा असो तिणें पयशे खर्च केले, खंयच्या वयसात वारी तिका बरेंपण लाभोंक जावना. जाल्यार एकलो वयस आसलो जेजू म्हणलें तिणें आयकली आनी जेजूच्या फाटल्यान ती धांवन येयली. जेजू मुखार हात लावंक जावना, एटलिस्ट जेजूची मुस्ताकी म्हण हात लायता म्हणून तिणें आपडली. तक्षण तिका बरेंपण लाभलें. म्हज्या मोगाचेर आज ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा जेजूक अनुभव करया. ह्या सकाळच्या वेळार तेजी सकत अनुभव करया. ह्या सकाळच्या वेळार ते पदवी अनुभव करया. ह्या सकाळच्या वेळार ताची अगणित कृपा आमी अनुभव करया. खंडीत जावन सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो जातलो. एकच नांव आमी उलो मारूंक जाय. रोमाकाराच्या पत्रांत 10 वडी ते जावन आसा सोम्याचें नांव. दंतच्या कृत्यांत 2:21 वडी एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 सोम्याचें नांव जो कोण उलो मारता ताका सुटका सडवण बचावी. म्हज्या मोगाचेर ह्या म्हयन्यांत आमी आशिर्वाद जोडून घेवची जाल्यार ताची अगणित कृपा आमी अनुभव करूंक जाय. ताची अगणित दैवी सगत आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर म्हणटा पळय आमकां प्रत्येक तरान लेवी शास्त्रांत 20 आनी 26 वळी 3 पळय लेविटिकल चॅप्टर 26:3 म्हणटा की म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार, परतून म्हणटा आयका, म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार आनी म्हजे उपादेश
तुम्ही पाळशात जाल्यार हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो. भूंय आपली फसल दितली आनी रूख आपले फळ दितले. रूख आपले फळ दितले. आज म्हणटा उतार, म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार. दुसरे, आनी म्हजे उपदेश तुमी पाळशात जाल्यार हांव तुमकां वेळार पावस धाडटलो. जांफ्रो आज जोडची जोड तुमकां वेळार फावो जातली. तुमचे समस्या तुमकां सोंड वतले. आज 2 संगती करूंक जाय. ताच्या कायद्या प्रमाणे जिवंक जाय आनी ताचे उपादेश आमी पाळोवंक जाय. ताच्या उतरावर भरोसो दवरून त्या उतरावर जियोवया. आमी हाता घाल्ल्या हर एक कामाचे देव आपलो आशिर्वादीत देंवयतलो. देव आपलो आशिर्वाद घालतलो. कित्याक तो आमचो मोग करता, तो आमकां राखून व्हरता, तो आमकां सांबाळून व्हरता. हर एक घडी ताच्या कृपेन ताच्या सक्त्यान आमकां भोगता. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 2 पळया. द्वितीय नियमांत 28 ओळी 2 आमी एकडे वाचया. आमी सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर तू ऐक. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर सदांच आयकायचे. त्या उतरा प्रमाणे जियेचे. त्या उतरा प्रमाणे चल्ले वय जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुझेर पडतले. हे सर आशिर्वादां आज तुझेर पडटली. कशे थोंटो व्यक्ती जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरून उठलो आनी चलोंक लागलो. आज तीच बेसवां तुजेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या कुटुंबाचेर देव प्राप्त करतलो. आशीर्वादित जातले तू शहरांत. आशीर्वादीत तू जातले तुझ्याच शहरांत. आशीर्वादित जातले तू गावांत. आशीर्वादीत जातलोय तू गावांत. आशीर्वादीत जातलोय खंयच्या कंट्रेन तू काम करताय. जावं इमिग्रेशनच्या भिरांतीन आसाय की, जावं कामाच्या कावजणीत आसाय की, आज प्रत्येक तरान तुझ्या बँकान जोडले पयशे उरानात की, सलवणी येवन आसा की, जावं पयशे इल्ले आमच्या हातान उरता आसतना खंयची वाट आमकां येतली, सगळें पडला बरी जातली. ह्या दिसांनी देवाचे उतार आयक. देवाचे उतर म्हण जियोवया. देवाचे उतरां पातयेवया. देव थंय आमी एक जावन रावया. खंडीत जावन हे सर बेसावां परतून तुझ्या जिवितांत देवान येतले. परतून वाचया. आशीर्वादित जातले तू शहरांत. आशीर्वादीत जातलोय तुझ्यात तू शारांत. आशीर्वादित जातले तू गावांत. आशीर्वादीत जातले तुझ्या गांवांत. जावं ल्हानसो गांव, त्या गांवांत तूं आशीर्वादीत जातलो. हांवें तुमकां सुमारे 6 म्हयन्या पयलीं एक टेस्टिमनी दिल्ली. ह्या भयणीक एक किबूज विलेजीन इस्रायल एक विलेजीन काम मेळ्ळें. जायते लाख तिका रीण आसलें. त्या मॅडमीन त्याच विलेजीन ल्हानशें तिका भाड्याचें घर दिलें. भाडें नाका म्हणलें. सुमार 4-5 म्हयन्या भितर लाखांनी रीण देवान तिका आदार दिवन फारीक कर सोडलें तिणें. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वादीत जातलोय तुज्या गांवांत. एक किबूज ल्हान गांव तो म्हाका कळीत आसा. त्या ल्हान गांवांत देवान ह्या भयणीक रेस करून सोडलें. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू पातयेवया. ह्या वर्सा तुमी खुशाल बरी जायचे. ह्या वर्सा तुमची मुखामळां संतोशान भरूंक जाय. ह्या वर्सा तुमची भुरगीं म्हळ्यार आशिर्वादीत जावंक जाय. ह्या वर्सा तुमी आत्मीक ग्रेस काय बळवंत जावंक जाय. ह्या वर्सा हे उतार आमच्या जिबेर, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या घरांत येता वेता आसतना हे उतार आसूंक जाय. एक आमचे लागीं आसले वयस जाल्यार देवसराचे सकत पातकां सांकल्यो, खोटापणाची पदव्यो आमकां सोंड नापयस जातल्यो. सर्गेची आशिर्वादां, सर्गेची ग्रेस काय आमच्या जिवितांत देवन येतली. सगळीं एकडी दोळे धांपया. त्या सम्या अर्घा दिवया, वाकाणया, दिनवासया ताका आमी होगोळसया आनी वर्ते ताका आमी स्तुती करया आनी सांगाता म्हणया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. वळा मुखाळिष्टा जेजू वंदितां तुका सडवणदारा जेजू वंदितां तुका कालत्या बोळ्या जेजू वंदितां तुका बोऱ्या गोळ्या जेजू वंदितां तुका मोगाळिष्टा जेजू वंदितां तुका सोडवणदारा जेजू वंदितां तुका
त्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोऱ्या गोड्या जेजू वंदिता तुका गोळी बरो तू आमचो शेळया मोगान बसो पासो सरो लाभोचो नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सुमी आमचो गोळी बरो तू आमचो शेळया मोगान बसो पासो सरो लाभोचो नितळ उदका सरशी शाबीत आमकां पावसो जेजू सुमी आमचो मोगाळिष्टा जेजू वंदिता तुका सुरवोंडारा जेजू वंदिता तुका खालत्या बोळ्या जेजू वंदिता तुका बोऱ्या गोड्या जेजू वंदिता तुका. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मोनिका. हांव म्हज्या डॅडीची सास दिवंक आशेतां. म्हज्या डॅडीची बॅक सर्जरी आशिल्ली. बॅक सर्जरीच्या 4 दिसां उपरांत म्हज्या डॅडीक नॉशिया प्रॉब्लम सुरू जाले. डॉक्टरांनी CT स्कॅन काडी जाय म्हणलें. ते दळा हांवें सांगलें, आगार डॅडीचो रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार आनी तो बेगीनच बरो जाल्यार हांव म्हजी साथ दितां म्हणून. डॅडीचो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच आतां डॅडीचो भलायकी मस्त बरी आसा. अर्ग आनी होगलाक तुका सुम्या जेजू. Praise the Lord. I am Elton Manuel Fernandez, 19 years old, and I am from Bangalore. I had frequent health problems from last 2 years. I used to get frequent headaches, I used to get fever, and I used to experience too much of body tiredness. And it used to affect my exams, and I'm a dancer, and for me there are many events and competitions which come around, so I used to miss them a lot, and even it used to affect my studies. So my mom suggested me to give petition to brother Prakash. So I have given my petition, and he has given me to recite the word of Lord every day. I kept doing that, and after 2 months I used to see various changes within myself, and I used to feel much more healthier than before. So I'm very thankful for that, and I thank Brother Prakash and his team for his prayers and blessings. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. 5 बसोनी आमी जण एकले सांगात उसार या खंयचे स्वतर आसा बाहेटकन घेया आनी म्हणा वेळार जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28 तुजे सर येवजण्यो सफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेक उजवाड फांगतलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. एजेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26 हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणाक थकतलो करार वो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजे मामाचें नांव इमिलिया आनी हांव बेतलबातीन सावन उलयतां. हांव म्हजे मामाचें टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजे मामाचें दोळ्याचें ऑपरेशन नोव्हेंबर 29 तारखे आसलें आनी म्हजे मामान ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हजे मामीक वर्ड ऑफ गॉड
डाळले. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9, इजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आणि जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11. म्हजे मामा ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली आणि म्हजे मामाचे दोळ्याचे ऑपरेशन बरे भाशेन जालें म्हूण म्हजी मामा आनी हांव देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका बाप्पा, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका पवित्र आत्म्या. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद तेंचेर मागता. म्हजी मामाची दुसरी टेस्टमनी हांव दिवंक सोदतां. म्हजे मामाक पयशांचो आदार मजत करपाक कोणाचो आदार नासलो आनी ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हजे मामा तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली आनी देवान म्हज्या मामाक पयशांचे मजत केल्ल्या पासत हांव आनी म्हजे मामा देवाक आर्गां आनी दिनवास दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा आनी देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी गवायकी दिवंक आशेतां. तशेंच गवायकी दिवंक लेट केल्ल्या खातीर बक्षणे मागता. ह्या डिवायन मशीदच्या मागण्या उदेशी म्हज्या जिवितान भावार्थ उत्पन्न जाल्ल्या पासत हांव दोनयान देवाक काळजान थावन आर्गां दितां. देवान म्हज्या जिवितान ल्हान तशीं व्हड जायतीं विस्मितां केल्यात. एका दिसा हांव सिटीन वेतालें आनी क्रॉस करपाक वेट करतालें आनी थंयसर क्रॉस करपा जायना. थंयसर हांवें क्रॉस करप म्हजी मिस्टेक. पूण हांव पयसल्या वाटेनसान येयलां म्हणून हांव थंयसूच रावलें मेळ्ळ्यार क्रॉस करतलें म्हणून. आनी वेट करून करून मातशें गॅप चोयलें आनी हांव क्रॉस करूंक गेलें आनी एक गाडी येयली आनी ती म्हाका उडयता आसली पोंदा. पूण म्हाका कांयच कळोंक ना हांव त्या वदान कशें पावलें तें. ती गाडी म्हाका क्रॉस केली आनी म्हाका हांसपाक लागली. म्हजी फकाण करपाक लागले ते कुयेटेंगचे भुरगे फकाण करपाक लागले. पूण तांकां हांव तेंचेर आनी म्हजें चिंतीतना हांव कितकून साल्वार जालें म्हणून हांव सारकें रडत रावलें, दुखानी रडत रावलें आनी म्हजें म्हाकाच क्वेश्चन करपाक लागलें हांव कितकून साल्वार काय म्हूण. आनी रडटा सोमतें थंड जालें. एक शांतताय कशी म्हाका मेळ्ळी आनी हांव शांत एक हेचे वाऱ्याचेर उबें आहा अशें आनी म्हाका कळोन आयलें म्हज्या दोनयान देवान म्हज्या फाटीक हात लायलो आनी म्हाका वच मुखार म्हणून लोकयलें. असो भास जालो म्हाका त्या वेळार. हांव थंड जालें त्या वेळार आनी म्हाका कळ्ळें की म्हज्या दोनयान देवान म्हाका साल्वार केलें म्हणून मरणांतलें. जरी तर हांव त्या गाडये पोंदा पडटा जाल्यार आनी कितल्यो गाडी म्हजे वयल्यान वयता आसलेल्यो आनी म्हजें एक हाड पासून मेळटा नासलोलें आनी शक्यच ना थंयसर साल्वार जावपाचें. हें देवाची येवजण आनी देवान म्हाका हें मरणांतलें साल्वार केल्ल्या पासत हांव दोनया देवाक काळजाच्या कोलायतान आर्गां दितां. जेजूक महिमा तुका, वाकाळी तुका दोनया जेजू. आर्गां तुका, महिमा तुका, वाकाळी जेजू. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमीकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या वावराचेर सदांच देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी देवान तुमच्या वावराची सदांच नेटान फुडें व्हरूंक तुमकां देवान आदार दिल्या पुरो म्हणून हांव म्हज्या मोगाचें देवाचें तर म्हणटा साम चॅप्टर 68 वर्स 20 किर्तनांत 60 आनी 8 वळी 20 वळी 20 म्हणटा की आमचो देव तारणाचो देव. ह्या म्हयन्यान ताचे तारण आमी अनुभव करया कित्याक आमचो देव तारणाचो देव, सर्वेस्पर देव. हर एक घडी मरणाच्या तसले चिन्ह, हर एक अडकळ्यो उण्यापण आमचे तान पयस करता. म्हज्या मोगाचें काल ब्रेस्तरां आमचे आराधना आसलें. जायत्यो हजारांनी लोकांक जमा जावन आसल्यो. आराधनाच्या वेळार आराधना करता आसतना आमी सुसायडची चिन्ह आनी घडये घडये सुसायड करचें एक टेम्पटेशन येवन आसा आनी कितलो हात वयर बांदून त्या वेळार म्हणटाली ब्रदर आमकां अशे प्रॉब्लम्स आसा. कितले लोक ते दुखाक मागताले कित्याक म्हळ्यार असले कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक घडयेन कश्टान आसा. म्हज्या मोगाच्या दिसांनी फाटल्या वर्सांनी हांव खंय कन्वेन्शनाक गेल्लो त्या सुवातेर लोक मेळ्ळ्या वेळार ब्रदर लाखांनी बुडल्या. वाटच ना एकच सुसायडीची टेंडन्सी, सुसायड चिन्ह येवन आसात. घर दासून धाव्या खंय म्हूण बगते आसा. कितें करचें म्हूण कितलोय लोक म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक कश्ट दूख इराराय हे हाण घालचें एकलाचें काम देवसाराचें. आमी जेजूच्या मोगाची भुरगीं, देवाच्या मोगाची भुरगीं. आमची नदर
हर एक घडी असल्याच्या वेळा, असल्या सत्तेच्या वेळा, असल्या खोट्यास आमच्या जिवितांत काम करता असताना आमची नदर त्या जेजूचेर लागूंक जाय आनी त्या सुम्या संगत बसूंक जाय आनी त्या सुम्याला उलोवंक जाय. त्या खातीर ह्या वर्सा आमी 3 संगती भोव आपुरबायेन करूंक जाय. पहिले देवाचे उतार एक वळी म्हणी बाह्याट वाचा आनी तुमच्या भुरग्यांक शिकया. हांव परवाच्या दिसा लास्ट वर्सा म्हळ्यार डिसेंबराक हांव गांवांत खंय गेल्ल्या वेळार कडेन आमच्या सैऱ्याच्या घरा मागीर इतले आपूर बाय लागले की बऱ्यार ती वर्ड ऑफ गॉड सुमार एक 13 बायबलाची इम्पॉर्टंट बरें म्हणटा बरी वर्ड ऑफ गॉडा बरें एक लॅमिनेशन कर एका सुवातेर ताणें घाल्ली आपूर बायची उतार कित्ता बरें फस्ट सगळ्यांची दिश्ट त्या देवाचेर उतराचेर वचून दी म्हणून. आनी ती म्हणटा ब्रदर आमी कंटिन्यू देवाचें उतर वाचून आसा म्हज्या मोगाचेर फस्ट देवाचें उतर एक म्हणी देवाचें उतर आमी भायर शिकोवंक जाय. दुसरें येवकरिस्ता थंय एक जावन रावया येवकरिस्ता थंय. तिसरें म्हज्या मोगाचें न्हू हर एका पोटी आपुरबायन कुमसा जाय एटलिस्ट 2 म्हयने एक पोटी म्हणजे कुमसा जाय कित्याक देवसाराच्या सक्तेक आमचे तर भायर घालया. सम्याच्या मोगाची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. घडी दोळ आमच्या धांप्या हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी तुजेले परतून मागता तुजी दैवीक सकत ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार आमचे देवय सगळो म्हयनो आशिर्वाद बेसवास आनी कृपे सुख सम्या सगळ्या वायटांतल्यान आमकां सुटका लाभयचेचो. ह्या म्हयन्या हाता घाल्ली कामां तूं पोंता पावयचेचो. तुज्या दैवीक सक्तीन आमकां भर सगळ्या संकटांतल्यान आमकां सुटका लाभय आशिर्वादीत कर बेसवानी भर म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सकाळी 10 तावन दनपार 3 वरां पर्यंत सेंट जॉन द इव्हांजेलिस्ट चर्च मरोल थंय अर्घ वाकाणी फास्टींग प्रेयर आराधन दनपार 1 वरां मीस आनी परतून आराधन आसतलें. तशेंच सांजेर 3 दीस शुक्रार शेनवार आयतार 3 दीस ओपन आउटरीच. तुम्ही सगळे एकामेकाक सांगा वर्साच्या पहिल्या आरांभाकच 3 दीस आउटरीच आसा सेंट अँटोनी चर्च साकिनाका सेंट अँटोनी चर्च साकिनाका एकामेकाक सांगा. आमचे अनाउन्समेंट गेले उण्यात लास्ट मोमेंट जाले एकामेकाक सांगा म्हज्या मोगाचेर फोन करून सांगा. आमचो पोस्टर धाडा प्रोमो धाडा एकामेकाक आनी ओपन आउटरीच हांव आसतलो फादर नॉयर आसतलो फादर हेनरी आसतलो एकामेकाक सांगा आनी विशेष रितीन त्या सुमेर सांगता आमी एक जावन रावया माग्या एकामेका खातीर मरोल सेंट अँटोनी चर्च साकिनाका आज सांजे 6:30 ते 9:30 शेनवार फाल्यां 6:30 ते 9:30 आनी तशेंच आयतार परवा 6:30 ते 9:30 आयतारा विशेष भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर पिडेवंतां खातीर पिडेवते हर एक दीस मागणें आसा विशेष दीस मागणें आसा. सांगा एकामेकाक येया आनी सुमेचो दैवी सक्तीचो अनुभव कमी करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. I am from Thane. I was suffering from varicose veins ulcers. The wounds were not healing from many months. I was much worried and put my intention to Divine Mercy Prayer Group. They gave me to read Bible verses from Psalms 71:12, 71, 25, 17. I kept reading them. After few days, my wounds began to dry, and now all the wounds are dried up, and pain has become very less. I thank my Lord for healing my wounds. I also thank Brother Prakash and the Divine Mercy Prayer Group for praying for me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव कुंदापूर तावन हांव म्हजे बहिणीचे भुरगेचे साक्स दिवंक आशेतां. म्हजे बहिणीचे भुरगे जल्माला त्या दाडा कानाचे प्रॉब्लम आसूंक पुरो म्हणून डॉक्टरान टेस्ट्स बरोवन दिले. ते टेस्ट आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी आमकां आयले देवाचे उतर रिपोर्ट करनासली. ते रिपोर्ट्स आनीक पाटी टेस्ट करचें म्हणटना रिपोर्ट्स कंप्लिटली नॉर्मल आयले. आमी लेट जावन साक्स दिल्लेक बोक्षणे मागतात. देवाक अर्गां आमकां सदां काल राखचे देवाक आमी अर्गां दिता. थँक्यू जिजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड टीम. पयल्यान धनिया देवाक अर्गां दिता आनी वेळांकान मागीर अर्गां दिता. हांव बोंटोलतान उलयतां. हांव म्हजे साक्स दिवंक आशेतां. पयल्यान म्हजे तट्टूचे पुताचे तो विजिटींग विजाक दुबय गेलो कामाच्या सुटणेर
ताका 1 म्हयनो जाल्यार काम मेळटा नटलें तशें म्हज्या वनयेन पिटिशन घालें तांणी देवाचें उतार दिलें तें आमी रिपीट करनासलें हांव तशें ताका एक बरें काम फावो जालें अर्गान जेजू गुलाब जेजू सुतीर जेजू तशेंच म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाक 2 वर्सां दुबय काम करना जालें तें काम ताका कश्ट जातालें 2 वर्सां जाल्या उपरांत ताणें काम सोडलें तें थंय दुसऱ्या कामाच्या सोदनेर रावलें तशें ताका 1 म्हयनो जाल्यार काम मेळटेच नटलें तशें हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें तें हांवें आनी ताणें रिपीट केलें तशें ताका एक बरें काम फावो जालें अर्गान जेजू गुलाब जेजू सुतीर जेजू तशेंच ब्रदर प्रकाशान तुमच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमी पिटिशन घाल्ल्याकसान तुमी देवाचें उतार दिवन आमकां मागोवन शिकयल्याक अर्गान जेजू गुलाब जेजू सुतीर जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गुड इवनिंग ब्रदर. हांव आपोलीन मस्करेन बेळगांवसून. आमी पिटिशन दिलेलें म्हज्या देराक बरें काम मेळ्ळें म्हणून 1 वर्सासून ताका काम सोदतें आसलेलें आनी आमी तुजे कडेन पिटिशन धाडटरी तुवें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करते आसलेलें हांव आनी देवाक आर्गां जावन तो आतां बऱ्या कामाक लागला ताका लागून तुमकां आनी तुमच्या टिमाक आमी थँक्यू म्हणटात आनी देवाक आर्गां आनी उल्हास पाठयता.